खंयचेच कोण आयकून घेयना म्हाजी सगळी रिपेरिंगाची सुद्दां म्हाजे कडेन सगळी परमिशन आहा ती सुद्दां म्हाजी कोण आयकून घेयना हांव कितें करूं म्हाजे कडेन आनी कांय ना आतां कितें करता तें तांकां करूनी हांव आतां खोप सुद्दां काडून बेश्ट पाटो घालून हांगा रावता. हो सगळे माझे मुणकारी आहा सगळे आहा हे आतां लागूंक ना म्हाजे 82 मुणकार लागला डेमोलिशन म्हाजे खंयचेच कोण आयकून घेयना म्हाजी सगळी रिपेरिंगाची सुद्दां म्हाजे कडेन सगळी परमिशन आहा ती सुद्दां म्हाजी कोण आयकून घेयना हांव कितें करूं म्हाजे कडेन आनी कांय ना आतां कितें करता तें तांकां करूनी हांव आतां खोप सुद्दां काडून बेश्ट पाटो घालून हांगा रावता. हय हे मुणकारी म्हाजे 90s म्हाजे 80 वर्सां जालीं म्हज्या ह्या घराक आतांचें घर न्हू हें म्हाजें मातयेचें घर वायटी लावन म्हाजो घोव वयच्यान पडोन सुद्दां हांगा मोडे पातावलेले ते सारको जाला तेज्या उपरांत आमी ते हें करून सगळी परमिशनां 2 वर्सां लागलीं आमकां सगळी परमिशनां घेवन आमी रिपेरींग केलां. मागणी काय ना म्हाका 90 स्क्वेअर मिटर खंय जागा आहा म्हाजी घराची आदली पळय ती म्हाका दिया खंय आहा ते म्हाका दिया सगळ्यो केसी जिखल्या सगळ्यो ऑर्डरी आहा म्हाजी हे हेंच्यांनी कितें केलां जाणा मेल्ल्याच्या नांवान नोटीस काडल्या आनी तितून आमची नांवां एड केल्या आनी ती नोटीस तांकां परत गेल्या तितून आमची नांवां सकयल घातल्या ती म्हाका खबर ना तेंच्यांनी कितें केलां पळय तें ना म्हाका नोटीस बिटीस पडनाची पावले डायरेक्ट तेंच्यांनी सील केलें डायरेक्ट येवन म्हाका सील केला ना म्हाका नोटीस ना म्हाका काय दिवं हॉटेल म्हणून सांगला आनी स्टार्टींग थंय हांव म्हाका खबर ना हांव ते दिवशी येयलेलें आनी थंय कोणाची गाडी येयला म्हणून हांव पळोवंक गेलें थंय पळय जाल्यार कोणाचेर एकट्याचेर गाडी मारली म्हणून हांव पळोवंक गेलें पळय जाल्यार म्हाजेरूय चडयलो आनी तो हांगा मोर्चान गेलो आज सायडीक पडोंक नासलें न्हू आयज हांव मेल्यार मोडे आसतलें आनी आयज म्हाजो हार आसतलो आसलेलो फोटोवार. The voice for Coin.